आयज सांगेच्या पुलीस स्टेशनार आमी येयल्ले FIR दिवपाक जो सांग्यावेलो आमदार आनी गोंय राज्याचो जो मंत्री सुभाष फळदेसाय हाणें 14 नोव्हेंबराक जेन्ना बिहाराचे इलेक्शन जालें आनी बिहारान भितर भारतीय जनता पार्टीक जेन्ना वा NDAक जेन्ना एक विक्ट्री मेळ्ळी तेन्ना एक सेलिब्रेशन करपाक आतां कोणें तरी सेलिब्रेशन करचेंच सेलिब्रेशन करपाक प्रत्येकाक रायट पूण ते सेलिब्रेशन करता आसतना प्रत्येकानी भान दवरपाची गरज आनी भान दवरता आसतना देशाचो तिरंगो आसतलो देशाचो तिरंग्याचें स्टँड आसतलें एटलिस्ट हाजें तरी भान दवरपाची गरज आयज जेन्ना सेलिब्रेशन जालें रॅली काडली सुभाष फळदेसायाक कितें दिसलें म्हूण खबर ना त्या आमच्या फ्लॅग हॉस्टिंग स्टँड जो सांग्यार बस स्टँडार सांग्या म्युन्सिपालिटीचो ताजेर वयर चडलो ताणें आपले फ्लॅग त्या बस स्टँडाच्या स्टँडाक लायले भारतीय जनता पार्टीचे आनी ज्या बस स्टँडाच्या फ्लॅग वयर काडटा त्या पोस्टार आमी उबे रावन भारत माता की जय म्हणटा हो म्हणटा भारतीय जनता पार्टीचा विजय सो अरे भारतीय जनता पार्टी केन्ना देशावन व्हडली जावपाक लागिल्ली आयज सुभाषान सांगपाची गरज जी छाती टोकून जी सुभाष भाशणां करता पळय तेन्ना सुभाषान चिंतपाक जाय देश प्रथम देश पयलीं आनी मागीर सुभाष फळदेसाय म्हणून सुभाष फळदेसायाची दादागिरी ही सांग्यार चड जाल्ली आनी जी मेन्याक जी मस्ती मारल्या ती मस्ती देंवपाक जाय ही मस्ती इतकी मारपाक जायना आयज PIक हांगा पुलीस स्टेशनार एक कंप्लेंट इनवर्ट केल्ली सकाळच्या 11:30 वर म्हटल्यार तांकां टायम दिल्लो ती कंप्लेंट रजिस्टर करपाक FIR जावपाक जाय हांगा गोंयांत सोशल एक्टिविस्ट आसतले ऑपोजिशनाचे लोक आसतले हांचेर रात्या भितर केस जाता अमित नायकाचेर पचकेली कंप्लेंट दिवन रातचे 2:30 वरार हेंच सांगेचे पुलीस स्टेशन नेतुर्ले पावलेले हेंच सांगेचे पुलीस स्टेशनान आमचेर चॅप्टर केसी केल्ल्यो तो ह्याच सांगेच्या पुलीस स्टेशनार आतां एक लोकांक एक धडो घालून दिवपाक जाय की आमी सुभाष फळदेसायाक भिना आनी सुभाष फळदेसाय ही सर्कस चलयना म्हणून आयज लोकांक दिसता सुभाष फळदेसाय हिंगाचो रिंग मास्टर जाला आनी एक सारकी जम्बो सर्कस जी सांग्या वयली ही सुभाष फळदेसाय काराळे लावन चलयता म्हणून सो हांवें तांकां सांगलां प्रेमानंद नायक जो PSI हाणें ही कंप्लेंट घेतलेली ताका सांगलां इन्वेस्टिगेशन कर सकाळीं हांव 11:30 येता PI हूंय ऑन ड्युटी वास्को गेल्लो सो हांवें ताका सांगलां 11:30 हांव येता 11:30 म्हाका न्याय मेळपाक जाय जो देशाचो झेंडो देशाचो झेंडो वयर काडपाचें जो तिरंगो आमचो जाका आमी रिस्पेक्ट दिता ह्या तिरंग्याचें जें स्टँड हें कोणाच्या बापायचें बेस न्ही कोणूय येतलो आनी कितेंय उलयतलो घोशणा दितले आनी आमी सांगेकार देशाचे भारत देशाचे नागरीक हे पळयतले म्हणून प्रत्येक भारतीयाक हें दूख जाल्लें प्रत्येक भारतीय मनशाक हें वायट दिसलेलें हांव क्लियर कट सांगता सुभाष फळदेसायाचेर FIR जावपाकूच जाय केस रजिस्टर जावपाकूच जाय आनी जरी जायना जाल्यार हें आंदोलन आनी ह्यो गोश्टी मोठ्या लेवलार व्हरपाच्यो कोर्टा पर्यंत व्हरपाची आमची तयारी आसतली ह्या सांगेच्या पुलीस स्टेशनाक आमी सांगपाक सोदता आमचे पेशंट्स ट्राय करचे न्ही आयज उशा नायक म्हणून कोण तरी एक ते एक्टिविस्ट बाबडे ते धोरणां घेवन बोललेले तांचेर चॅप्टर केस जाल्ली सो बाकीच्या सगळ्यांक न्याय मेळटा आनी फक्त ऑपोजिशनाचे लोक जे हेंचेर वायट कर्तुबाचेर उलयता हांचेर इनजस्टीस कित्याक हें सगळें पयलें अशें दिसता की हो सरकार आनी ह्या सरकाराचो डिपार्टमेंट हो हिंगा एक कोणाचो गुलाम जावन असो दिसता पूण म्हाका दिसता की सांगेच्या पुलीस स्टेशनान हांगाचे PI बाब जितेंद्र नायक हाजे मागता की ताणें दाखोवपाची गरज की बाबा आपण एक फेर इन्वेस्टिगेशन करतलो आनी फेर इन्वेस्टिगेशन करून हिंगा जस्टीस दितलो आनी जी केस सुभाष फळदेसायाची रजिस्टर जावपाक जाय ती डेफिनेटली फाल्यां जातली आनी जायना जाल्यार हाज्या मुखार जें कितें करपाक जाय तें डेफिनेटली आमी करतले ही केस आमी अशी लूज सोडचे ना पयलें की तुमी जेन्ना रजिस्टर करपाक गेल्ले तेन्ना खंय तरी कोण नासलेले म्हूण तुमी सकयल बसोन तुमी तेजो निशेध केलो जाल्यार आतां तुमी अशेंच मुखार करतले कितें आयज जेन्ना आमी येयल्ले पुलीस स्टेशनार कोण नासले पूण तो PSI जो हिंगा ड्युटी इन्चार्ज तो कोर्टान गेल्लो सो तो येयलो प्रेमानंद साहेब ताणें आमकां बरें एंटरटेन केलें म्हणजे कंप्लेंट घेतली आनी एक्सप्लेन करून सांगलें सो तांकां एक इन्वेस्टिगेशन करपाक टायम पिरियड दिवपाक जाय पूण तो चडूय दिवपाक जायना तो सकाळच्या 11:30-12 म्हणल्यार परत हांव फाल्यां येतलो आनी तें जायना तर नेक्स्ट कोर्स ऑफ एक्शन आसतलें कारण सुभाषाक इतलो लूज सोडपाक जायना कारण आमी जेन्ना प्रोटेस्ट केल्लो रामा काणकोणकाराक ST भावाक लागून तेन्ना ताका त्या मेणवातीचो प्रोटेस्ट केल्लो त्या मेणवातीचो इतली गरमी लागली त्या गरमेन ताणें लोकांचेर चॅप्टर केस केली आतां देशाच्या तिरंग्याक ताणें इन्सल्ट केला तो ह्या मनशाक हो देशद्रोही सुभाष फळदेसाय म्हणटा तो एंटी नॅशनल
आनी हो देशद्रोही मनशाचेर ती कलमां लागपाक जाय आनी देशद्रोही मनशाचेर केस रजिस्टर जावपाक जाय अशें पुलीस स्टेशनाक मागलां. हें जरी जायना जाल्यार एंटी नॅशनल मनशाक जो ट्रिटमेंट आमी दिता तो ट्रिटमेंट सुभाष फळदेसायाक दिवचो पडटलो. कारण हाका देशाचो फ्लॅग बी म्हणटा तो कांय लागना. हें ताजे पयल्या पाटी न्हू. 2012 जेन्ना तो आमदार जाल्लो तेन्ना फ्लॅग परतो लावन सलाम मारपाची कर्तुबां ह्याच आमदारान केल्लीं. हांव फोटो मिडियाक दितां. देशाचो फ्लॅग परतो लायल्लो आनी देशाच्या फ्लॅगाक परतो लावन सलाम मारपाचें काम ह्या सुभाष फळदेसायान केल्लें. कारण हो सुभाष फळदेसाय हाका देशाच्या फ्लॅगाच्या बद्दल तिरंग्या बद्दल कांयच ना. हे फक्त देशाक उजार करता, देशाक यूज करता आपल्याक मतां मेळोवपाक. हांगा कांय लागना. हे देशाच्या तिरंग्याचें जे स्टँड आहा थिंगा उबो रावन भारतीय जनता पार्टीचा विजय सो म्हणटा. जिंगा रावन आमी भारत माता की जय आनी वंदे मातरम म्हणपाक जाय. आनी सुभाष फळदेसायाक सांगता देशाच्या तिरंग्या कडेन तुजी पार्टी न्हू आनी तूंय न्हू. देशाचो तिरंगो पयलो हें सुभाष फळदेसाय लक्षांत दवरपाक जाय.